नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकर. गोंयांत सध्या वेगवेगळ्या स्कॅमांनी, वेगवेगळ्या घोटाळ्यांनी, वेगवेगळ्या प्रकरणांनी सगळी कडेनूच धुमाकूळ घालो आसा. हातूंत मुखेलपणान कॅश फॉर जॉब्स हे प्रकरण आतां आमी पळयत जाल्यार ह्या प्रकरणाचो विस्तार जायत चल्ला. वेगवेगळ्यो केसी, वेगवेगळी प्रकरणां नव्या नव्यान मुखार येत आसात. आणि हे सगळें जर पळयत जाल्यार नेमकी कितें परिस्थिती आयज गोंयांत निर्माण जाल्या असो प्रश्न सगळ्यांकूच पडटलो. एकी कडेन कॅश फॉर जॉब्स, आतां ह्या विशया कडेन दोन तरेन आमी आमच्यान पळोवपाक जाता. एक म्हटल्यार गोंयचो तरणाटो हो कशा तरेन रोजगारा खातीर, नोकऱ्या खातीर तळमळटा आनी तांकां सगळ्यांक सरकारीच नोकऱ्यो जाय, आणि कशा तरेन ह्या तरणाट्यांची ही गरज, ह्या गरजेकडे लोकांनी एक धंदो म्हणून पळोवन कशा तरेन एक धंदो सुरू केला, अश्यो दोन गजाली आमकां मुखेलपणान हातूंतल्यान पळोवपाक मेळटा. दुसरी एक महत्वाची आणि इम्पॉर्टंट गजाल ती म्हटल्यार ज्या तरेन आयज गोंयभरान लँड कन्वर्जन जी सुरू आसा, ज्या तरेन आयज गोंयभरान वेगवेगळे झोन चेंज, लँड कन्वर्जन, मेगा प्रोजेक्ट, जमनी विकत घेवपाचे प्रकार, हे सगळ्यो गजाली जर आमी पळयल्यो जाल्यार एकी कडेन तरणाट्यांची फकाणां, तरणाट्यांची फसवणूक करपाचो प्रकार नोकरेच्या नांवान, आणि त्याच तरणाट्याचो फुडार, फ्युचर ह्या लँड कन्वर्जनाच्या नांवान इबाडपाचेच प्रकार आयज गोंयांत सुरू जाल्ले आसात. हे सगळे प्रकरणां सुरू आसतना एक गजाल जी प्रकर्शान आमकां पळोवपाक मेळटा ती म्हटल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो तरणाट्याशी संबंधीत आहात, युथाशी संबंधीत आसात. आणि इतलें जावनूय बीन आयज ज्या तरेन यूथ मुखार येवपाक जाय आसले, आयज ज्या तरेन यूथ एजिटेट जावपाक जाय आसले, ताची मात्तूय लक्षणां आमकां पळोवपाक मेळना. ही कित्याक ही भयाण परिस्थिती गोंयांत निर्माण जावपाचें कारण कितें आसा? आतां अपोजिशन पार्टी ज्यो आसा त्या प्रत्येक अपोजिशन पार्टीचे यूथ विंग आसात. आता मेन अपोजिशन पार्टी म्हटल्यार काँग्रेस पक्ष. त्या काँग्रेस पक्षाचो यूथ विंग, यूथ काँग्रेस खंय आसा? आयज यूथ काँग्रेसीचो ह्या जॉब फॉर स्कॅम प्रकरणाचेर नाजाल्यार लँड कन्वर्जन प्रकरणाचेर आयज मात्तूय आवाज कित्याक ना? हाचो अर्थ काँग्रेसीचो यूथ विंग हो पुराय सोंपला काय कितें? काँग्रेसीचो यूथ विंग हो अस्तित्वान ना काय कितें? असो एक प्रश्न निर्माण जाता. दुसरो एक एक्टिव्ह स्टुडंट विंग अशें आमी जर पळयत जाल्यार NSVI आसलें. ते NSVIच्या बाबतींत आयज खंयच आमकां ह्या दोनूय प्रकरणांत आवाज खंयच आमकां दिश्टी पडना. कित्याक लागून? ABVP, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, ऑब्वियसली ही संघटना भाजपाशी, संघाशी लिंक असल्या कारणान आणि राज्यात भाजपाची सत्ता असल्या कारणान घडये ह्या संघटनेक हे विषय घेऊन रस्त्यार देवप शक्य ना. मागीर दुसरे गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी विजयबाब सरदेसाय हाची पुराय टीम खरें म्हटल्यार युथांची आसा. पूण तोय पक्ष आयज खंय तरी ह्या युथांक एक्टिवेट करपाक खंय तरी कमी पडटना आमकां दिसता. आम आदमी पार्टी भितरूय कितलेशे तरणाटे आसात. तांचो स्टेट कन्व्हेनर ॲडव्होकेट अमित पालेकर होय एक तरणाटो. तरी सुद्धा आयज गोंयच्या तरणाट्यांक जागृत करपाचे, गोंयच्या तरणाट्यांक एक्टिवेट करपाची तांक ही खंयच्याच राजकीय पक्षान आमकां दिसना. हाका एकूच एक्सेप्शन असलें ते म्हटल्यार रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. ज्या रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन तरणाट्यांक एकठांय हाडून ज्या तरेन आयज गोंयभरान तांणी एक वातावरण तयार केल्लें, त्यावूय पक्षाक आयज लोकांनी तांकां रिजेक्ट केले. तांचो एकूच आमदार वेचून आयलो, तो सुद्धा तरणाटो. पूण रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन जे एक वेगळे वातावरण आयज गोंयभरान तयार केल्लें, त्या वातावरणाक ज्या तरेन लोकांनी रिजेक्ट केले ते पळयत जाल्यार जेन्ना सोसायटीच अशा मुखार येवपी तरणाट्या फाटल्यान रवाना, जेन्ना सोसायटीच अशा मुखार येवपी आणि अन्याया आड आवाज करपी तरणाट्या फाटल्यान जेन्ना सोसायटीत समाज म्हणून आमी उबे रावना, जाल्यार त्या तरणाट्याची कितें परिस्थिती जाता ही सगळी गजाल आमकां त्या रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या त्या क्रांतिकारी तरणाट्यांच्या बाबतीत जाल्लेल्या गजालींकडे पळयल्या उपरांत कळटा.
हे सगळ्यो गजाली जर आमी पळयत जाल्यार खरें म्हटल्यार गोंयचो फुडार हो खरोच खूपच डेंजरान आसा, खूपच धोक्यान आसा अशें म्हणचें पडटलें. आयज आमचो भारत देश जो स्वतंत्र जालो तो कित्याक जालो? कारण त्या स्वातंत्र्याच्या लढायेन कितल्याशा तरणाट्यांनी आपले जीव, आपले प्राण दिले. गोंय मुक्ती चळवळीन कितल्याशा तरणाट्यांनी आपलो जीव थंय अर्पण केलो. मागीर ओपिनियन पोल जावं, मागीर स्टुडंट एज्युकेशन जावं, गोंयच्या इतिहासान विद्यार्थी चळवळीक एक वेगळें म्हत्व आसा. 50% कन्सेशन जावं नाजाल्यार हेर विद्यार्थ्यांशी संबंधित वेगवेगळे विशय जावं, गोंयान एका तेंपार तरणाट्यांनी रस्त्यार देंवन एक व्हडली क्रांती घडयलो इतिहास ज्या गोंयाक आसा. त्या गोंयचो तरणाटो इतलो थंड कित्याक पडला? त्या गोंयचो तरणाटो इतलो शांत कित्याक आसा? त्या गोंयचो तरणाटो इतलो फ्रस्ट्रेट कित्याक आसा? त्या गोंयचो तरणाटो ह्या परिस्थितीक आयच्या सिस्टमीक सरेंडर कित्याक जाला? ह्या सगळ्या प्रश्नांचो जापो आमकां सोदच्यो पडटल्योच. कारण ह्यो जापो जर आमकां मेळना जाल्यार आमी गोंयच्या फुडारा कडेन पॉझिटिव्हिटीन पळोवपाक शकना अशें दुर्दैवान सांगचें पडटा. आतां कॅश फॉर जॉब्स प्रकरण हे मुखेलपणान ज्या लोकांनी नोकऱ्या खातीर पयशे दिल्ले पूण जांच्यो नोकऱ्यो जावपाक शकूंक ना, तांकां ज्यो नोकऱ्यो मेळोंक ना, त्या प्रकरणाशी संबंधित आसा. पूण ज्या नोकऱ्या खातीर लोकांनी पयशे दिवन नोकऱ्यो फावो केल्यो तांचें कितें? मागीर अशा तरेन नोकऱ्यो फावो केल्ल्यो लोकांनी नोकऱ्यो फावो पयशांनी जाल्ल्या कारणान ज्या युथांचेर इनजस्टीस जालो, ज्या युथांच्या मेरिटाचेर, ज्या युथांच्या शिक्षणाचेर, ज्या युथांच्या कॅपेबिलिटीचेर अशा तरेन जेन्ना इनजस्टीस जालो तेन्ना ते युथ ह्या इनजस्टिसा आड आयज कित्याक उलोवपाक तयार ना? आमी जेन्ना वेगवेगळ्या युथांकडे उलयतात तेन्ना तांचे सदांच म्हणणें आसता की आपूण जर उलयत जाल्यार खंय तरी आपल्या पेरंट्सांक टार्गेट जावपाचो प्रयत्न जावं येता. आमी ज्या घरान रावतात ते घर आमच्या नांवार ना, आमी ज्या जमनीन रावतात, राबितो करतात, ते जमनीचे ओनरशीप आमच्या नांवार ना, आमचे हे प्रॉब्लेम आसात, आमचे ते प्रॉब्लेम आसात, आमी उलयत जाल्यार आमकां टार्गेट जातले, आपूण उलयत जाल्यार आपूण सिंगल आउट जातलो, फाल्यां म्हाजें कसलेंच काम जावपाक शकना. अशा सगळ्या साबार गजालींनी आयज गोंयचो तरणाटो इतलो फसला. म्हटल्यार अभिमन्यू जसो चक्रव्यूहान फसलेलो तशा चक्रव्यूहान ह्या वेगवेगळ्या विशयांच्या आयज गोंयचो तरणाटो, आयज गोंयचो युथ हो सापडलेलो आसा. आनी त्या युथाक आतां कळना की ते चक्रव्यूह भेदून कसो तातूंतल्यान भायर सरचो. आनी तो आनीक त्या चक्रव्यूहान घुस्पोन आयज तेची परिस्थिती गुलाम, स्लेव सारकी जाल्लेली आसा. खंयच्याय पॉलिटिकल पक्षाची रॅली जावं, खंयच्याय पॉलिटिकल पक्षाची मिटींग जावं, नाजाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल पक्षाची कार्यावळ जावं, तातूंत शेकड्यांनी हजारांनी एकठांय जावपी युवक आयज आपल्या न्याय्य हक्कां खातीर, आयज आपल्याचेर जावपी अन्याया खातीर आयज ताठ मानेन उबो रावपाक शकना आनी ताठ मानेन ह्या अन्याया आड झूज दिवपाक शकना. ही परिस्थिती कितें म्हणपाची? ह्या परिस्थितीचेर आतां कशा तरेन आमी तोडगो काडचो हो खरो म्हटल्यार खूब इम्पॉर्टंट अशा पद्दतीचो हो विशय आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा इतिहास, नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांणी भारताक स्वातंत्र्य दिवपा खातीर तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा अशें आवाहन लोकांक केल्लें. आनी त्या वेळार कितलेशेच पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक घेवन तांच्या मुखार आयिल्ले आनी ताणें सांगलेलें की हे आपल्या भुरग्यांक आपूण तुज्या कडेन सोपयता आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळोवपा खातीर. म्हणजे कितलो विश्वास नेताजी सुभाषचंद्र बोसाचेर त्या वेळार लोकांक आसलो. त्या वेळार लोकांनी जी ह्या झुजा खातीर जो तेंको दिलो तो कित्याक दिलो? की आयज जर आपूण आपल्या देशा खातीर जर रक्त दिना जाल्यार फुडलो फुडार हो आमकां मेळपाक शकना. आयज गोंयकार पेरंट्सांनी, हांव मुखेलपणान विनंती करता पेरंट्सां कडेन की तांणी आपल्या भुरग्यां भितर एक आत्मविश्वास जागृत करपाची गरज आसा. तांणीच जर आपल्या भुरग्यांक सांगलें की बाबा रे तूं खंयच उलोवं नाका, तूं कांयच कोणा कडेन कसलेंच हें उलोवं नाका, नाजाल्यार तुजें काम जावचें ना, अशें म्हणून तुमी तुमच्या भुरग्यांक जर मानसीक दृश्ट्या जर लाचार करून जर दवरले, मानसीक दृश्ट्या जर गुलाम करून दवरले जाल्यार तुमचो भुरगो हो फुडारांतल्या
आव्हानांक फुडारांतल्या चॅलेंजींग हो तुमचो भुरगो तोंड दिवपाक शकचो ना. आयज खरें म्हटल्यार घरांतल्या प्रत्येक पेरंट्सान आपल्या भुरग्याक धीर दिवचो पडटलो. आपल्या चल्याक नाजाल्यार चलयेक धीर दिवचो पडटलो की म्हाका तुजेर पुराय विश्वास आसा, तुज्या बुद्धिमत्तेचेर, तुज्या ताकदीचेर, तुज्या ताकीचेर म्हाका पुराय विश्वास आसा. तूं भायर सर, या अन्यायाच्या विरोधात झगड, या अन्यायाच्या विरोधात आवाज काड, उघडपणान उलय. तूं जर असो करचो ना जाल्यार आमकां न्याय मेळपाक शकना. आयज दर एकलो पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक सांबाळपाक सोदता. तुम्ही सांबाळून कितें करतले? तुम्ही सांबाळून तुमच्या भुरग्याक न्याय मेळोवन दिवपाक शकता काय कितें? तुमकां कितें दिसता? खंयच्या तरी आमदाराच्या नाजाल्यार मंत्र्याच्या घराकडे फावटी मारून तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक नोकरी मेळोवन दिले काय विषय सोंपलो? दुसरी कडेन आयज ज्या तरेन लँड कन्वर्जन सुरू आसा, ज्या तरेन व्हडले व्हडले रियल इस्टेट लॉबी आयज व्हडले व्हडले दोंगर, पठार, शेतां, भाटां विकत घेत चालल्यात, ह्या सगळ्या परिस्थितीन तुमच्या भुरग्याक नोकरी सुद्धा जरी मेळ्ळी जाल्यार तुमच्या भुरग्याक आणि त्याच्या फुडल्या पिढयेक हांगासर फुडार आसा काय कितें? ह्या प्रश्नाचो जापो कोण सोदतलो? ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर कोण विचार करतलो? अशें म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगपाचें आसा. कित्याक लागून आयज गोंयचो तरणाटो, ज्या गोंयच्या तरणाट्यांनी कितल्याशाच ह्या पयलींच्या आंदोलनांतल्यान आपली तांक सिद्ध करून दाखयल्ली आसा, गोंय मुक्ती चळवळीन अशाच तरेन गोंयच्या तरणाट्यांनी वांटो घेवन गोंयाक मुक्ती मेळोवन दिल्ली आसा. ओपिनियन पोलाच्या वेळार गोंयचे स्वतंत्र अस्तित्व राखपाकूय त्या वेळेच्या गोंयच्या तरणाट्यांचं योगदान आसा. मागीर आयज ह्या घडयेक आमचो हो तरणाटो ह्या सगळ्या गजालींनी फसोन आयज मानसीक गुलाम कित्याक जाल्लो आसा? ह्या तरणाट्यांचो स्वाभिमान कशा तरेन जागो जावं येता? ह्या सगळ्या गजालींचो आमकां खोलपणान विचार करपाची गरज आसा. एक गजाल हांव मान्य करता की आयच्या घडयेक खंयच्याच राजकीय पक्षान नाजाल्यार खंयच्याच राजकीय नेतृत्वा भितर ह्या तरणाट्याचो विश्वास संपादन करपाची विश्वासार्हता ना हें हांव मान्य करता आनी तें मान्य करपाकूच जाय. कारण ज्या तरेन आयज वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी आपली विश्वासार्हता पुरायपणान पुसून उडयल्या, आपली विश्वासार्हता पुरायपणान गटाराक घालून उडयल्या, त्या राजकीय पक्षांचेर आणि त्या राजकीय फुडाऱ्यांचेर कशा तरेन म्हणून विश्वास दवरपाचो हें स्वाभाविकपणान दर एकल्याच्या मनान येवपाक शकता. रिव्हॉल्युशनरी गोवन्स पार्टी हाका काय वेगळो बॅकग्राऊंड नसलो. अशाच अन्यायाच्या आड, इनजस्टिसाच्या आड क्रांती करपाक म्हणून उठलेल्या ह्यावूय पार्टीक आमी सपोर्ट करपाक शकूंक ना. हें कितें घडटा? मागीर अशें जर जायत जाल्यार तो तरणाटो कसो उठतलो? अशेंच जर जायत जाल्यार तो तरणाटो पेटोवन कसो उठतलो? म्हाका दिसता ही वेळ आयिल्ली आसा आनी ही वेळ जर आमी वगडायत जाल्यार आमी गोंयाक वगडायतले हें दर एकल्यान मतींत दवरचें पडटलें. आयज आमकां कोण श्री कृष्णा हांगासर अवतार घेवन वाचोवपाचो ना. आमकां दर एकल्याक श्री कृष्णा जावन आमचें गोंय, आमचो फुडार वाचोवचो पडटलो. म्हाजें अपील आसा पुराय गोंयकार तरणाट्यांकडे, गोंयकार तरणाटे आनी तरुण आनी तरुणी सगळ्यांकडे म्हाजें अपील आसा की ह्या सगळ्या गजालीचेर तुमी विचार करात. आयज तुमकां रस्त्यार देंवचेच पडटले. आयज तुमकां अन्याया आड झुजचेच पडटले. आतां अन्यायाच्या आड झुजाप म्हटल्यार रस्त्यार येवन आंदोलनां करप अशें न्हू. किमान म्हाजी अशी अपेक्षा आसा आनी आमची गांवकाराची अशी अपेक्षा आसा की किमान तुम्ही कितें चुकीचें घडटा, कशा तरेन तुमचेर अन्याय जाता हाच्या बाबतीत किमान तुमचें तोंड तरी उगडा. किमान तुम्ही व्यक्त जायात. जे कितें बरें चल्लां ताची तोखणाय करात. जे कितें चुकीचें वायट चल्लां ताचो निशेध करात, ताचेर टिका करात, पूण व्यक्त जायात. तुम्ही जर व्यक्त जावंक ना जाल्यार म्हाका दिसता ह्या समाजाक जागृताय येवपाक शकची ना. आयज आमकां पत्रकार ह्या नात्यान सगळ्याच विशयाचेर उलोवचें पडटा. खुबशे लोक म्हणटात की हो गांवकारी स्वताक सगळ्योच जाणविकायो जाणा असो समजता काय कितें? हो गांवकारी सगळ्याच बाबतीन आपुणूच एक्सपर्ट अशें ताका दिसता काय कितें? ना. आमी खूब प्रयत्न करतात खुबश्या लोकांकडे कॉन्टॅक्ट करपाचो, खुबश्या लोकांकडे आमी विनंती करतात तुम्ही ह्या विशयाचेर उलयात, तुम्ही ह्या विशयाचेर तुमची प्रतिक्रिया दियात. पूण आयज कोणूच मुखार येवपाक तयार ना.
कांय बाबडे जे मोजके सोशल एक्टिविस्ट आसात, कांय हेर पॉलिटिशियन आसात तेवूच उलयतात, पूण समाज म्हणून दर एकल्याक उलोवचो पडटलो. आयज आमी पळयतात काल आदिवासींचे फुडारी बिरसा मुंडा हांची जयंती साजरी जाता. बिरसा मुंडा ह्या तरणाट्यान 25 वर्षाच्या पिरायेच्या तरणाट्यान आदिवासींच्या न्याय्य हक्का खातीर जो लढो दिलो तो खरोच प्रेरणादायी अशा पद्धतीचो हो लढो. पूण हो लढो कितल्या तरणाट्यांक खबर आसा? हे तरणाटे फुकट टी शर्ट मेळटात, 1000 रुपया मोटर रॅलीन तुम्ही वांटेकार जातकूच 1000 रुपया तुमकां मेळटा म्हणून तुम्ही जे शेकड्यांनी तातून जे वांटो घेतात, तोच विचार जर तुम्ही बिरसा मुंडाच्या त्या कथेची प्रेरणा जर घेत की बिरसा मुंडा हो कशा तरेन आदिवासींच्या न्याय्य हक्कांकडे त्यावेळच्या ब्रिटीश सरकाराकडे झगडलो, तशा तरेन आयज जावपी अन्यायाच्या आड जर तुम्ही झगडपाक शकले जाल्यार ती खरी श्रद्धांजली, ती खरी आदरांजली बिरसा मुंडा हांकां थारपाक शकता. माझे अपील आसा पुराय गोंयच्या तरणाट्यांकडे, गोंयच्या युथांकडे, जागे जायात, आता तरी जागे जायात, आता तरी उलयात, उक्तेपणान उलयात, कोणाक भियनासतना उलयात. तुमकां जर आमच्या ह्या देशातल्या कायद्यांचेर, तुमकां जर आमच्या ह्या देशातल्या नेमांचेर, तुमकां जर आमच्या ह्या देशातल्या लेजिस्लेचराचेर, एक्झिक्युटिव्हाचेर, ज्युडिशियरीचेर जर विश्वास ना जाल्यार मागीर आमी ह्या लोकशायेन रावन उपेग कितें? तुमकां कोणा ना कोणाचेर तरी विश्वास दवरचोच पडटलो. पूण निमणो तुमकां जर कोणाचेरूच विश्वास ना जाल्यार स्वताचेर तरी विश्वास दवरचो पडटलो. तुमकां जर स्वताचेरूच जर विश्वास ना जाल्यार मागीर म्हाका दिसता आनी हांवें कितें सांगचें. हांव अपील करता पुराय गोंयच्या युथांकडे, गांवकारी हो इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म हो तुमच्या खातीरूच. गांवकारी इज फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल, बाय द पीपल. आणि त्या खातीर मेकळेपणान तुम्ही व्यक्त जायात. मेकळेपणान वेगवेगळ्या विशयाचेर तुमकां कितें दिसता हाचेर तुम्ही उलोवप करात. आणि तुमचे हे शॉर्ट व्हिडिओ 2 नाजाल्यार 3 मिनिटाचे व्हिडिओ तुमच्या प्रतिक्रियांचेर, वेगवेगळ्या राज्यांत घडपी प्रकरणाचेर तुम्ही व्यक्त जावन आमकां धाडचे. हे व्हिडिओ खंयच्याय भाशेन असले उपकारता, जावं ते मराठी, जावं ते कोंकणी, नाजाल्यार इंग्लिश. भाशेचे बंधन ना. हांगासर गरज आसा की तुम्ही व्यक्त जावपाची आणि तुमकां व्यक्त जावचेच पडटले अशें हांव तुमकां विनंती करता. तुम्ही तुमचे व्हिडिओ आमच्या गांवकारी व्हॉट्सएप नंबराचेर धाडपाक शकता. आमचो गांवकारी व्हॉट्सएप नंबर आसा 7972462026. परतून एक फावट आयकात. आमचो गांवकारी व्हॉट्सएप नंबर 7972462026. ह्या आमच्या गांवकारी व्हॉट्सएप नंबराचेर मुजरत तुमच्या प्रतिक्रियेच्यो व्हिडिओ, तुमकां कितें दिसता वेगवेगळ्या विशयाचेर हाचे व्हिडिओ आमकां धाडात. आमी हे व्हिडिओ तपासून जे व्हिडिओ व्यवस्थित आसात, जातून खंयच चुकीची भाशा नाजाल्यार कोणाचोय अपमान जावपी, नाजाल्यार खंय तरी कोणाचो कायद्याचो भंग जावपी अशा तरेन भाशा न वापरता सभ्य भाशेन तुम्ही तुमचे प्रतिक्रिया आणि तुमचे व्हिडिओ धाडात. तुम्ही जर उलोवपाक लागशात, हांव तुमकां गॅरंटी दिता ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार पडपाक सुरवात जातली. तेच उलयतात, तेच सामाजिक कार्यकर्ते उलयतात, तेच पॉलिटिशियन उलयतात, तोच गांवकारी परतून बडबड करता, तोच गांवकारी परतून बोबो मारता. नाका, तुमकांय उलोवचें पडटलें. जो मेरेन तुम्ही उलोवचे ना तो मेरेन हो बदल घडपाक शकना. आणि तुम्ही वगी रावन जर तुमकां दिसता की तुमचो फुडार उज्वल थारतलो, तुमचो फुडार बरो थारतलो, जाल्यार ते सामकेंच विसरून चला. आयज तुमचो फुडार तुमच्या हातान आसा आणि हो फुडार आमकां तुमकां सगळ्यांक मेळोन घडोवचो पडटलो. चलात तर आता मातूय वेळ काडू नाका. आयजूच विचार करात, शांत तकलेन विचार करात आणि समाजान जे कितें आमच्या सरभोवतणी जे घडटा बरें वायट ताचेर व्यक्त जावपाक लागात, ताचेर उलया. आणि हे उलयल्या उपरांत तुम्हीच पळयतले कशा तरेन सिस्टम ही व्यवस्थित लायनीन फॉलो आउट जातली, कशा तरेन सिस्टम ही बदलतली आणि कशा तरेन ह्यो सगळ्यो ज्यो चुकीच्यो गजाली जातात त्यो आपोआप सुदारपाक सुरवात जातली. तर अशाच तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. आमच्या गांवकारी
इंडिपेंडंट जर्नलिझमाक तुमच्या सपोर्टाची खूप गरज आसा. आम्ही तुमच्याकडे अपील केली की तुम्ही आमच्या गांवकारीक दर म्हयन्याक किमान फकत 100 रुपया सुद्धा जरी सपोर्ट करपाक शकले जाल्यार मिडिया भितर एक नवी क्रांती घडपाक शकता. एकी कडेन तुम्ही मिनिमम 100 रुपीजान आमकां सपोर्ट करपाक शकता. दुसरी कडेन आमचो सबस्क्रिप्शन जे आसा ते वाढोवन तुम्ही हो बदल घडोवन हाडपाक शकता. कारण जितले चड सबस्क्रिप्शन तितल्या चड लोकां मेरेन हो गांवकारी चॅनल पावतलो आणि त्या लोकांतल्या जागृतायेंतल्यान हो सगळो बदल घडपाक शकता. अशाच तरेन वेगवेगळे विषय आम्ही तुमच्या मुखार घेवन येतले. आमचे गांवकारी युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा. आमचे सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म फेसबुक, इंस्टाग्राम फॉलो करा. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.